आनी आमकां पोल्युशन जाय, आमकां कोळसो जाय, कित्याक जाय तो कोपराला? सर आमकां कोळसो नाका. परत एकदा कोळसोच स्पीकर सर फुडें कॉलिंग अटेंडर करिना. हे फक्त कोळशा खातीर आनी कित्याक आमी कोळशा खातीर स्पीकर करिना. सर ओनली फॉर कोल, नथिंग एल्स, and there is no benefit to go. सर जेन्ना आमकां 40 जाणां आमदार Now own a plot near Mopa Airport. Price starting at just 10,000 rupees per square meter. Hurry, limited plots available. Speaker sir, star LQ number 1C. 1C. As per computer. Speaker sir, हे हो प्रश्न आहा साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंगाचेर जमनीचेर. स्पीकर सर, 22 नोव्हेंबर 2013 मनोहर पर्रीकारान तेन्ना मुखेलमंत्री आसतना हे डबल ट्रॅकिंग रिजेक्ट केल्लें, सेईंग इट इज अ कॉन्स्पिरसी बाय MPT एंड सम प्रायवेट प्लेयर्स. स्पीकर सर, ताजे मागीर 2016 सरकारान नॅशनल पर्स्पेक्टिवान हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरचो अशें चिंतलें. मागीर ही जमीन एक्विजिशन जाता, ते जमीन लोकांचे दुर्गाचे भितर वता, वारांडा पेड्यार जाता म्हणून 19 फेब्रुवारी 2021 मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत थंय गेले आनी तांकां बसून शॉक जालो अशें म्हणून पेपरार आयलो. स्पीकर सर, ताजे मागीर 17 सप्टेंबर 2021 बाब काबराल थंयच्यान चल्लो आनी ताणें म्हणलें हें मॅटर सिरियस म्हणून. आतां स्पीकर सर, मागीर सुप्रीम कोर्टान 9 मे 2022 एक CEC डिसिजन हें अप्रुवल जे स्टँडींग कमिटी ऑफ नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफाक दिल्लें डबल ट्रॅकिंग हें रिवोक करपाचें डिसिजन घेतलें. आतां स्पीकर सर, एक पाथवे आहा, पाथवे ट्रॅकाक लागून पाथवे आहा. ही पाथवे पयलीं माचुला व्हरपाक दिल्ली आनीक परमिशन अशें लँड ओनरांनी हांकां दिल्लें रेल्वेक, तेन्ना पुर्तुगेजां तेंपान. आतां स्पीकर सर अशें जालां की ही जमीन एक्विजिशन चालू आहा. आतां एक्विजिशन इज विदाउट कन्सेंट ऑफ ओनर्स. आतां रेल्वे एक्ट म्हणटात आनी एक्विजिशन चालू आहा. आनीक अशें एक प्रश्न येता की गोंयांत कायदो आसा काय कितें म्हणटकच स्पीकर सर, म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी मंत्र्याक की हें लँड एक्विजिशन जाता जाल्यार ओरिजिनल ओनर हे जमनीचो कोण, करंट ओनर कोण, आनीक ओनरशीप डॉक्युमेंट कोणा कडेन आसा आनी लँड केन्ना ट्रान्सफर जाला. मिनिस्टर. Speaker sir, the government may claim required. Speaker sir, there are around total description of land notified and dated 4/3/2020 in Consoling village is around 20 people. And the land total is 4,105, which was intended to be acquired, but then subsequently some were dropped. Now 3,084 square meters they will be acquired. They have acquired. Who is acquiring? The railways basically. Okay. स्पीकर सर, तांणी एक नोटिफिकेशन काढलां 25 मे 2023 लँड एंड सेटलमेंट डिपार्टमेंटाक सर्वे करपाक ही जमीन. स्पीकर सर, अशीच जमीन सर्वे करून MPTन 5,78,000 स्क्वेअर मिटर दर्यो आपलो म्हणलो आनीक रिक्लेम केलो आनी सबसिक्वंटली ती जमीन काडून कोल कंपनीक दिली. आतां स्पीकर सर, प्रश्न येता की ऑलरेडी डबल ट्रॅक हें बरें पाविल्लें आहा फुडें आनी पावून काले टू मडगांव मेरेन पावलां. स्पीकर सर, सो आतां एक प्रश्न आहा की सरकार एक रिपोर्ट दिता ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस, एंटायर लँड RVNL कडेन कितलें आहा, MPT कडेन कितलें आहा, वीच डू नॉट हॅव सर्वे नंबर्स. आनी स्पीकर सर, स्टेटस ऑफ द सर्वे, ही जी सर्वे तुमी डिक्लेअर केल्ली ताची सर्वेचें कितें जालां तें म्हाका जाय. येस मंत्री. Speaker sir, you can ask me another question. In the meantime, I'll get you the reply for this. स्पीकर सर, आतां मेनली स्पीकर सर विलेजीस खंयच्यो इफेक्ट जाल्या, आरोसी, कांसावली, कुट्टाळे, वेलसांव, क्वेलोसी ह्यो इफेक्ट जाल्ल्यो आहा. आनी मुखेलमंत्र्यान पसून स्पीकर सर पळयलां की लोकांची घरां वतलीं, वारांडाचे भितर म्हळ्यार कोर्ट यार्डाचे भितर 14 मीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ एक्झिस्टिंग ट्रॅक एक्विजिशन चालू आहा. स्पीकर सर, हें सगळें कित्याक करतात?
जेन्ना सुप्रीम कोर्टान म्हणलां की हो प्रोजेक्टूच नाका आनी जे NOC दिल्या ती रिवोक केली ती सारकी म्हणून. सो म्हाका दिसता स्पिकर सर कर्नाटकान एक मेजर पोर्ट आहा आनी 12 मायनर पोर्ट आहात. सो थंय व्हरा न्ही ते फायनली हो कोळसो येता तो कर्नाटकान वचपाचो आहा. आमकां गोंयाक कसलोच फायदो ना स्पिकर सर. आनी कर्नाटका इज 56 टायम्स बिगर देन गोवा. हे येदेशे ल्हान गोंयचेर आनी चड करून सावथ गोंयचेर हे स्पिकर सर डिस्ट्रक्शन जातलें हो प्रोजेक्ट फुडें गेलो जाल्यार. सो हांव मागता स्पिकर सर एक की आतां ताणें दुसरो प्रश्न सांगूंक शकना म्हणून तिसऱ्या प्रश्नाचेर वता. आतां मडगांव टू माजोर्डा ऑलरेडी डबल ट्रॅकिंग जाल्लें आहा. कोणाचे खातीर जालां? कोंकण रेल्वे खातीर जालां. स्पिकर सर आतां मडगांवाक कॉमन म्हळ्यार म्हज्या मतदारसंघाक तेकून एक एज्युकेशनल हब आहा. लॉयला इश्कॉलाची प्रॉपर्टी आहा, दामोदर आहा, मठग्रामस्थ हिंदू सभा आहा, खूब हें आहा. आनी थंय एक स्पिकर सर रोड अंडर ब्रीज आहा. आनी हो रोड अंडर ब्रीज हॅज आउटलिव्ड इट्स युटिलिटी. हे एज्युकेशनल हबाक वचपाचें आनी हें जेन्ना डबल ट्रॅकिंग जातलें 15 मिनटांनी एक रेल्वे वॅगन थंयच्यान पासार जातली. आनी स्पिकर सर एवरी टायम यूल हॅव टू कम विथ अ गेट पडटली. स्पिकर सर सरकार RVNL कडेन फ्लायओव्हर बांदून कित्याक घेना? वाय इज गव्हर्मेंट गोईंग टू नितीन गडकरी? वाय नॉट टू RVNL? बिकॉज दे आर गेटिंग दीस फ्री. आनी हो 3000 कोटीचो प्रोजेक्ट स्पिकर सर कित्याक करना? मंत्री Speaker, sir. एकूच मिनिट पयलीं हांव फक्त ताका RBNLाक आमी लेटर बरयलां जो फ्लायओव्हर तो म्हणटा पळय न्ही वी हॅव रिटन दॅट स्पेशली RBNLाक आनी ते त्या प्रोजेक्टाचेर ते विचारूय करता. हांवें आयकलां ते भशेन तुमी MORTAच्या कडेन फॉलोअप करतात आनी एक that is separate. टी हें करपाचें आहा. दॅट इज सेपरेट. ना हें हांगाच वो RBNLा कडेन बरयला. हांवें बरयलां. बरें म्हणजे ओके म्हणजे तूं RVNL कडेन फ्लायओव्हर करून घेतलो ना जाल्यार स्पिकर सर सगळे देवाचे मनीस बी थंय वचून कांय फायदो जालो ना. तो आतां तरी करून घ्या तुमी. कित्याक दुसरें लागता ते माजोर्डा, एक लागता ते मडगांव आनी हे त्रास जातलो आमकां. आमी शेजाऱ्या पडटा. एनीवे सेकंड क्वेश्चन. Speaker, sir, the answer to the second question what Honorable MLA had asked. When no survey is assigned, ISLR is conducting a fresh survey for allocation of fresh survey numbers. This exercise basically will take another 2 to 3 months to complete. स्पिकर सर ही सर्वे आतां 3 म्हयने लागतली. 3 म्हयन्यांनी आतां जे पोना डिजास्टर मॅनेजमेंटान सगळें बुडून गेलें तांच्या गांवांनी ताजे खातीर तुमी कितें केलां? म्हाका उत्तरान सांगलां की कांय जावंक ना. स्पिकर सर जाल्लें आहा हें सगळ्यांक खबर आहा. थंयच्या आमदाराकूय खबर आहा की जें फिलींग केलां मर्सिलेस फिलींग केलां खंय करपाचें आहा तें अशेंच कान जे आशिल्ले पयलींचे ते ब्लॉक केल्या आनी थंय सगळें बुडिल्लें आहा. ताजेर डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें केलां? थंयच्या लोकांक कसो आदार केला तो सांगचो. Speaker, sir, as far you are asking me whether there's disaster, whether it's related to train derailment, those things you're asking me or what you're asking? No. When they filled it up, there is a low-lying area आहा थंय बोल्ल्या तांणी. Okay. ताजे खातीर सगळीं शेतां बितां काबार जाल्या लोकांक. हय. ताजेर तुमी कितें केलां? We have not received स्पिकर actually सर any. We स्पेसिफीक have not क्लेम received. जर आयला आसत स्पेसिफीक अजून तरी म्हाका दिसता म्हणजे हांव चॅक करतलो कोणाचो क्लेम जर आयला आसत ताका आमी कॉम्पेन्सेशन कितें आहा तें दितले तेजेर. We have not received any complaint so far. As far Speaker as sir, your land disaster filling- management team is not working. Everybody knows that it has happened. Complaint येवंक जाय. Your team has to take so much cognizance न्ही. Speaker sir. Speaker sir, complaint कसली येतली? स्पिकर सर एग्रीकल्चराच्या बाबतींतूय बी आमी सर्वे केला. जर कोणाचो तसोच बाकीचो कोणाचो जर एग्रीकल्चर लॉस जाला आसत बाकीचे घरांनी किंवा बाकीचो तसो कोणाचोच लॉस डायरेक्ट जावंक ना. एग्रीकल्चरच्या बाबतींत जर लॉस आसत जाल्यार आमी क्लेम सेटल करतले स्पिकर सर. सर एक मिनिट आन्सर दिवनी उत्तर दिवनी ना ताणें दिलें आन्सर. We have not आन्सर received. दिलें. We have not received हांव any complaints म्हाका so far. एक स्पेसिफीक हे प्रोजेक्टाचेर लास्ट क्वेश्चन तुमचो डबल ट्रॅकिंगाचेर सरकाराचो विचार कितें? सरकाराक तें डबल ट्रॅकिंग जाल्लेंच जाय तांची घरां उडोवन हेरिटेज काबार करून हें कित्याक? वाय डोंट यू प्रेस फॉर स्क्रॅपिंग ऑफ द प्रोजेक्ट? स्पिकर सर सुप्रीम कोर्टान हाजेर ऑर्डर दिल्ली आहा. कित्याक तुमी तो प्रोजेक्ट करतात? स्टीप ग्रेडियंट, टायगर कॉरिडोर, बायझन हे सगळें आसून करतात कित्याक? आनी हेरिटेज काबार करून प्रोजेक्ट कित्याक करता? आमकां फायदो कितें आहा त्या प्रोजेक्टाचो? Speaker, स्पिकर सर तो सगळे टायगर कॉरिडोर हे ते ना सगळे दॅट इज पार्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. हांव वाचून दाखयता तुका आत्तां. टायगर कॉरिडोर तातूंत दिला.
I can place it on the table of the house. Answer करू. I can make specific references. स्पीकर सर, सर एक बसून घ्या. स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफीक सांगता सुप्रीम कोर्टान जे बॅन केला किंवा बंद केला पळय न्ही त्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आमी बंद दवरल्या. खंयचीच एक्टिविटी एकूय चालू ना स्पेसिफिकली सांगता आनी खंयचीच हेरिटेज आमकां डिस्ट्रॉय करपाची ना पूण जाता बाय न्ही. प्रिजर्विंग हेरिटेज. तुवें पळयल्या मरे. हांव पर्सनली गेला स्पीकर तू जेन्ना गेला तेन्ना तुवें पळयला. बसून घ्या. स्पीकर सर बाय म्हणजे प्रिजर्विंग हेरिटेज लोकांची घरां डायरेक्ट डॅमेज करून आमकां खंयसरूच डबल ट्रॅकिंग करपाचें ना. सगळें प्रिजर्व करून कशें ज्या करतात जाग्यार तूं? शक्य आसा थंयसर आमी तें करीत आसा स्पीकर. कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, sir, आमकां दिला ते. There is a notification dated 25th May 2023 for surveying and identifying the people who are in these areas of Shandor, Kansauli, Uttorda, where the railway tracking is going, double tracking. So in this, once you have not finalized these survey records and you are yet to finalize this, how are you carrying out with the land acquisition unless the rights are settled by your proper survey? Speaker, sir, as far as the land acquisition is concerned, we have 3 land acquisitions which has been done. One was notification was on 4/3/2020. Then it was on 17/12/2020 and one on 14/6/2021. Now basically all the land acquisition has already been completed as far as these 3. This is Kansaulim village, Welsam village, Kansauli village and Welsam village. Now as far as there is another one as at Uttorda, which survey is basically been carried out, and when land acquisition basically will be done. And that is not much area, that is actually for, I think, for a service road, which will be done. You have Sir, specific... deposited the money in the EDC. See, Then only we are... that is different. I'm talking not about the acquisition. You have, say, whether certain lands are in possession of Southwestern Rail, those surveyed and shown in the survey plan, not been assigned any survey numbers, and hence no record of rights were created in the nature of Form 1 and 4 in respect of land in possession of occupants Southwestern Railway. So you are still identifying those lands and carrying out the survey. This is what you are saying. Yes. So my question is, that was my first question itself was, how are you proceeding with the acquisition without finalizing of this record? I'm not asking acquisition is done, first part, second part. How are you doing this? This is of May 2023. Speaker, sir, this land is already actually in the possession of the railways. Only mutation process is to be done. All right, next question I have is, Speaker sir, those are the without survey number, that lands belongs to government. see, there is no survey. That's what you're mentioning. Land is belongs to government. If there is a survey and there is no name, it is under section 14 Land Revenue Code deemed to be, presumed to be of the government. Yes. But you are saying there is... सर्वे केला चेक करपाक कित्याक ते ओरिजिनल लँड ओनराचे जमीन दी विजय सरदेसाई. माचूल व्हरपाक तांणी परवानगी दिल्ली ती तांची जायना. तांचे कडेन कांय डॉक्युमेंट ना तेजी. गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण? खंयचो गव्हर्मेंट? रेल्वे म्हणटा आपली जमीन म्हणून. विजय सरदेसाय तांचे प्रश्न आन्सर दिवची. Survey na munta. If there is survey and blank entry, that's what we call blank entry, then it is presumed to be of the government. But I munta survey ch na mun. So as the survey process is going on, still it will take another 3 months basically to complete the full process. All right, next Then question. we'll come to know. Next question. In Supreme Court judgment of the railways itself, I will tell you 5 points. One is current movement of rakes is 20%. Second is the capacity and utilization of the line is below 50%. This is what I'm reading words from Supreme Court judgment. A third railway line from Torangalu Junction to Krishnapattam Port would be a better alternative than construction of a second line connecting Murgaon Port to industrial belt of Bellary district. And the next one, 4-laning of National Highway 4 along same route was being undertaken. NTCA, that is National Tiger Conservation Authority approval is needed. Now, if these are all the things which are noted and you cannot complete that Govt section, what is your urgency in completing the acquisition in the lower section? Because I feel this is basically a process. Now, how the passing of this thing that I am not aware of. Because this, what you are mentioning to me, areas, I think it comes in the Karnataka. No, Goa. No, what you are talking about? Goa. We didn't, petition was not filed in the Supreme Court relating to Karnataka. Okay. No, you are talking about the railway thing. You said. We have the Govt section. Yeah, right. If the Govt section work cannot be done, Yeah. why are you running ahead to complete this? No,
Guts, I think that as far as the guts section work will be carried on. So we are, whatever we need to acquire as far as this side is concerned, Kansauli. There's and no those- hurry. Sorry? There's no hurry. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप केला ते आमी स्टॉप दवरला परत एकदा सांगता त्याचो EIA इम्पॅक्ट एनवायरमेंट असेसमेंट इम्पॅक्ट जो आसा पळय न्ही ताजो स्टडी सुरू आसा तो आयल्या उपरांत जातलो बट जेचेर आतां पर्यंत सुप्रीम कोर्टान जे स्टॉप करूंक ना बॅन करूंक ना ते सुरू आसा स्पीकर सर. There is no dispute that there are two parts. One is of the lower belt, Sakla Asate, and dusre on the gut section, where you have tiger reserve, Yes. everything. I'm not talking about that. I'm saying if that is stopped, it means your project can't be complete. स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. Why are you insisting on doing बिकॉज this? स्क्रॅप द प्रोजेक्ट. कित्याक जाय तो प्रोजेक्ट? कोणा खातीर जाय तो? तो गोंयाक कांयच फायदो ना या प्रोजेक्टाचो. विजय सरदेसाय बसून घ्या. स्पीकर सर रॅप करा प्रोजेक्ट. स्पीकर सर फाल्यां सकाळी सुप्रीम कोर्टान जर होय बंद केलो आसत जाल्यार आमी करता बंद आमी पूण आतां कित्याक करता? आतां कित्याक तुमी घेवन येत चलयता सर्वे बिर्वे? बंद करा, स्क्रॅप करा विजय तो सरदेसाय प्रोजेक्ट. बसून घ्या तुम्ही. स्पीकर सर क्वेश्चन ताजे आन्सर करून न्ही. डिमांड आमचो ताजे आन्सर करून घेवन न्ही. Speaker, sir. आन्सर दिता तो. Speaker, sir, as far as the Supreme Court is concerned, Supreme Court basically has not said to stop the project. Supreme Court basically has said to check the impact of environmental this thing. No, So it is, Supreme Court has said that the revocation from the National Wildlife Bureau stands. No. Speaker sir, माझ्या कडेन order आहा. Supreme Courtaची order आहा. Supreme Court basically has not said that this project will be scrapped. There's nothing mentioned. Effectively, it means it is scrapped. No. What is saying? Vijay said that the impact, basically environment impact, this thing should be Environment, looked into. Speaker sir, तो वयल्यान जर घाट section केलें जाल्यार आमी करून कितें फायदो आहा ताजो? ठीक. This, लास्ट this क्वेश्चन. is a chain. This is a chain, a link. Link. The Ghat section is the link to connect it to Karnataka. हें जायना जाल्यार, what is the use of doing this first part? That is the question. You should scrap this project. स्पीकर सर ताजी CEC कमिटी अपॉइंट केल्ली तांच्यांनी आपलो रिपोर्ट जो आसा हो सबमीट केला सुप्रीम कोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना फायनल डिसिजन येतलें ऑलमोस्ट आमी गोवा सेक्शन जो आहा पळय न्ही 75% प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला 25% फक्त प्रोजेक्ट उरला गोवा सेक्शनांतलो उरलो तो सुप्रीम कोर्टाच्या की स्पीड मारतात तुम्ही सुशेगाद वचा कित्याक स्पीड मारतात तुम्ही तो वयल्यान जर जावचे ना तुम्ही अननेसरी पयशे वेस्ट करता आनी आमकां पोल्युशन जाय आमकां कोळसो जाय कित्याक जाय तो कोपराला सर आमकां कोळसो नाका परत एकदा कोळसोच स्पीकर सर फुडें कॉलिंग खातीर करिना हे फक्त कोळशा खातीर आनी कित्याक आमी कोळशा खातीर करिना ओनली फॉर कोल नथिंग एल्स एंड देयर इज नो बेनिफिट टू एल्टन डिकोस्टा तुमचे प्रश्न. सर जेन्ना आमकां 40 जाणां आमदारांक हिंग एसेंब्लींग घाले आनी म्हाका दिसता 99.9999% हें नाका म्हाका दिसता आमकां 8-7 जाणांकूय नाका 33 जाणां कितू जाणां जाय तो आमकां खबर ना नाका मागीर नाका जाल्यार बंद कर मरे कोळसो नाका मरे कोळसो नाका कोळसो डबल ट्रॅकिंग हाडाय तुम्ही कोळशे हाडाय स्पीकर सर एल्टन डिकोस्टा तुमचा प्रश्न विचारा तुम्ही. मुगे सर क्वेश्चन डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर न्ही परत एकदा क्लियर करता But that double trekking, जो stretch Supreme Court and Nakamura, let them first complete that, then we'll start. 75% जाला 25% होला आमगेले. Thankful तो घाट complete Elton Costa, तुझो प्रश्न कितें? Because तुझो प्रश्न सांग, मुगे specific question हा प्रश्न. दोन मुगे का आता देख only highlight कर cadastral plan of villages of Welsound, Pale, Arvasi have mysteriously gone missing from the survey department. It appears that it is a handwork of some government officials to deny the rights of the locals. Ancestral properties आहे तेंगेलो cadastral plan आता missing जालो आहा. ओ प्लॅन होऊन गेलो सरकारान तेजे जाप दिवपाचे प्लॅन मिसिंग येस सर कॅडेस्ट्रल प्लॅन मिसिंग ना तो सांगता पळय न्ही म्हणजे हाजेर जेन्ना 1971 या 72 केन्ना तरी सर्वे जाल्लो हांकां सर्वे नंबर दिवंक ना म्हणजे ऑटोमॅटिकली इट इज अ गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोण जर आपली म्हणून क्लेम करता आसत जाल्यार तेंच्यांनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करचो विशय तो जे सांगता पळय न्ही रॉंग रित्या इट इज जेचेर सर्वे नंबरूच ना ती प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी स्पीकर सर बट तुमगे दिलो आता पेंडिंग दिलो प्रिपरेशन टिल देन रिफ्रेन देम नो फ्रॉम एंटरिंग एन्क्रोचिंग नो टिल इट इज सर्वे नंबर्स आर गिवन रिफ्रेन देम टू एंटरिंग एल्टन कोस्टा बसून घ्या. स्पीकर सर आम्ही म्हणटाय वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी प्रश्न विचार प्रश्न विचारता प्रश्न विचार सारको वी आर मुव्हिंग अहेड टू न्यू रिन्युएबल एनर्जी आतां जरी तरी हो कोळशा लागून न्यू प्रोजेक्ट जाल्यार कांसाले जो सेगमेंट ही घर मोडपा आहाय थिंगा तो सेगमेंट सिंगल ट्रॅक दवरा
हेर सगळे डबल ट्रॅक झाले 75%. 25% लेट इट बी सिंगल ट्रॅक, लेट इट मर्ज अँड बिकम अ सिंगल ट्रॅक. सो हे क्लियरन्स करा न्हू अँड लेट अस मेक शुअर दॅट दिस इज स्टॉप्ड वेर इट इज हियर. सो देर इज नो कोल. ऑलरेडी सीएमान सांगलो कोल नाक म्हणून हिंगा आनी तोय एग्री आहा दॅट इट डज नॉट वॉन्ट कोल. सो जे सेगमेंटा 25% आमगे काम उरला थिंग सिंगल ट्रॅक दवरया. इट इज फॉर पॅसेंजर एनीवे. सो लेट डबल ट्रॅक कम merge to single track and then again become whatever is remaining. I think he assurance किती प्रश्न अपेक्षित आसा उत्तर so किती अपेक्षित 25% work to remain as single track. I think CM has to give assurance. 25% उरते single track urpak आणि हिंगा बंद करपाक काम. स्पीकर सर, तो कॅप्टन तो एडवायझर रेल्वेक जावंक शकना म्हाका दिसता. त्या खातीर हांव एडवायझर रेल्वे न्हू पूण तूं गोंयचे एडवायझर तुज्यान पूण सांगपा जाता न्हू. तुका एडवायज करपाक सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. गोंयकार सगळें बुडटा जाल्यार गोंयकारांक सगळें डिजास्टर जाता जाल्यार सुप्रीम कोर्टाक गरज ना. तूं एडवायज करपा जाय रेल्वेक की मुगे गोंय बुडता, मुगे कासाले लोकांगे हेरिटेज घर मोठाय. सो तूं एडवायज करपा जाय न्हू. हांव कितें एडवायज करतलों? स्पीकर सर, आमी कोणाचीच घरां बसून घे. मोडिना. परत एकदा सांगता आणि सुप्रीम कोर्टाच्या एडवायजा प्रमाणेच म्हणजे इन फ्युचर ऑल्सो आमकां सुप्रीम कोर्टाची जर कितें ऑर्डर आसत जाल्यार आमकां मान्य करची पडटलें. हांव परत एकदा सांगता. घरा वचपी मरे. घर वयता सुप्रीम कोर्ट कित्याक जायो? आमी घरा वयना. मुख्यमंत्री दोतोर कोडपा जाय. कोणाचीच घरां मोडिना, कोणाचीच घरां मोडिना. विजय सरदेसाय, कंप्लीट कित्याक करता तूं? विजय सरदेसाय, विजय सर प्रत्येकाचे उत्तर बरोबर नाही. बसून घ्या. प्रोजेक्ट दादा कशें करतलो तूं? विजय सरदेसाय, डबल ट्रॅक आहा मागीर सिंगल ट्रॅकाक कनेक्ट जायन दिया. Sir, or Sarkaracho ek pret, I would like to ask the Honorable Minister. See, right from day one, this government was desperate to have double tracking for coal transportation. Now, I have a letter dated 16th February 2018, and this letter is from the General Manager of the Southwestern Railways to the Chief Secretary of Goa. Okay, now this letter states and exposes the fact that the collector in coordination meeting held on 22nd December 2017, collector had suggested to examine the possibility of land being acquired under the Railways Act. This is when it started. Now, the Railways in their letter, 16 February 2018, has stated that for acquisition of land under the Railway Act, the whole project is to be declared as a special railway project. This is what they wrote. I have the letter, I can give it to you. This is the letter written by them. Now, I want to ask you specifically the question. address chair Ankarat. Address Sir, Anna, specifically mugale question jo aha. On whose instructions did the then collector suggest of acquiring the land under the Railway Act? Under whose instructions? Second, why the government wanted the land to be acquired under the Railway Act? And whether the land acquisition is done now under this special railway project, whether it is done under that. Because at the start they said, because it was not possible. Ana inga amgele जायते आमदार आहे, आमगेलो आदलो मुख्यमंत्री आहे, चांदोज गावात एक मुवमेंट जाल्लो, आमकां कोडसो नाका म्हणून जायते आहे आमदार. सो स्पीकर सर हो एक गंभीर इश्यू आहा जे माननीय मुख्यमंत्री सांगला. विरोधी पक्ष नेते तुझे प्रश्न किती प्रश्न विचारा प्रश्न विचारला. on what basis is the Honorable Chief Minister saying that these heritage houses will be saved? On what basis you are saying, Speaker sir? Yes, sir. Next. Speaker sir. Speaker sir, as far as the honourable member opposition leader is saying, the collector must have gone on the advice of the railway ministry. Railway ministry must have asked for it. This is the letter. Collector didn't go on the advice of railway ministry. Collector went on. It is very clear that he suggested. By the chief secretary. You are said by the chief secretary. Yes, it is sent to the chief secretary saying that the collector has. Who has advised. sent to the chief secretary? The one Mr. A.K. Gupta, General Manager of Railways. Yeah, so since it is sent to the chief secretary must have forwarded that this thing to the concerned collector of South Goa basically, to look into the acquisition part of it. Who gave instructions to give that, to acquire it under the Railway Act? So the government give instructions. No, it that must means have, that shows. since railway asked for basically acquisition of the land, that is basically how it had to go. Yes, sir. Speaker, sir, it is for the railway route. त्या खातीर ते रेल्वे एक्टाच्या अंडर करता. ना लेटर तेम दिल्या रेल्वे एक्टा अंडर करूं जायना मग ते ही लेटर हांव प्लेस करता. करूंक जायना म्हणून. हय घे.
ही लेटर आहा करूं जायना मो दिल्या आनी कोताय तुमी रेल्वेचो हें कितें चेंज जालें यू सी दीस लेटर. Speaker, sir, as the members were saying that there was some, as per these three notifications where land we have acquired, there is no residential house which has been basically been demolished.